like, subscribe, and get notified. The Margao Municipal Garden, once a symbol of serenity and a gathering spot for residents, has now become a second home for migrants who use it as a place to sleep and drink. Margao residents who used to come and sit on the garden benches have stopped doing so since the migrants sleep and drink on the benches. Concerned authorities, including the municipal authorities, seem to have gone into a sleep mode to stop the nuisance at the garden, as the iconic garden of Margao is no longer iconic. मडगांव म्हटल्यार सध्या बेबंदशाहीची आगर जाल्लें आसा. हांगासर कोणाचे कोणाक पडून गेल्लें ना. तूं आतां हांगासर जर पळयत आख्खी म्युनिसिपालिटी पळय आसा, हांगा सरावंडिंगाक सकाळीं 6 वरांचेर हे जे पळय मायग्रंट्स आसा म्हणजे मजूर लोक जे पळय आसा ते हांगा धुमाकूळ घालता ते रातभर चालू आसता. पयर आमचे आमदारान सांगिल्लें 1 तारखेच्यान आपूण खडा हो के सब कुछ अच्छा अच्छा करेगा करके. प्रॉब्लेम पळोवपाक 1 तारखेकूच थंय जर येते म्युनिसिपालिटीचे ते सर्कल आसा थंय रातचे बेबद्यांची झगडी थंय. पुलिसांची एक जीप सुद्दां थंयच्यान पास जाली पूण कोणूच वचून थंय ताका कांय करना, आडयना जावं हें करना. आनी खरें गार्डनान वचप म्हणजे एक आमकां मडगांवकारांक एक मोठें हें आशिल्लें वरदान अशें. पूण आज जर पळयत गार्डनाच्या सायडीन सुद्दां चलोन भोंवपाची हें ना, परिस्थिती ना. सकाळीं आमी मॉर्निंग वॉका पळय वता एक कोण ते फुटपाथार कितें उडयल्लें आसता, खावन उरता तें पडलेलें आसता, लोक न्हिदलेले आसता. ह्या लोकां पासून क्रायम इतलें हें जाल्लें आसा, वाडपाची शक्यता म्हणजे वाडलेली आसा. एक कोण मनीस बेवारशे लोक हे हांचे बद्दल आयडेंटिटी प्रूफ कोणाक कांय खबर ना. बाबा तो खंयच्यान आयला, कोणी टॅनंट दवरलें जाल्यार तें वेरिफिकेशन करता पुलीस. आतां हे लोक जे पळय रस्त्यार उबे रावता ते कोण वेरीफाय करता. आता भितर सरता आसतना ते गार्डनाचे एद्यो जेवढ्यो बाटल्यो भरून भरून ते सोरो धोकीत आसतात. आनी हांव मातसो सोऱ्याचे हेतून अल्कोहोलिकान भितर आसतना ते पळोवपाक चित्र बरें दिसना. आनी सगळे म्युनिसिपालिटी कडेन मेन जे ऑपोजीट गार्डन आहा न्ही थंय सगळे घाटी बसलेले आसता. तेंचे बरोबर ती बायलोय बी आसता घाटयांची त्यो. आनी सपोज जर कितें जालें झगडी जाली आनी ते कोणाची मर्डर बी जावपाक शकता. इवन म्युनिसिपालिटीचे वर्कर थंय अशे भोंवत आसता पूण ते तांकां अडकिना पसून. कित्याक जाणा ते सगळे थंय घाण केल्ली आसा. हे सायडीचे चिल्ड्रन पार्क आसता न्ही ते म्हाका दिसता 5:30 ओपन करतात पूण हे सायडी सारकें मेस जाल्लेलें आहा.